मोगाच्या भावा भणीनो, भाग्यवान लुथगाट एक 13व्या शेकड्याची मिस्टीक योगी अशें म्हणटात की जायते पावटी तिका जीवच्या कुडीच्या रक्ताचें दर्शन दिताली. एक पाटी जेजून तिका विचारलें, वॉट डू यू वॉन्ट फ्रॉम मी? तिणें जबाब दिलो, म्हाका तुमचें काळीज जाय. जेजून पोतपाल म्हणलें, म्हाकाय तुजें काळीज जाय. मोगाचे भाव भणीनो, आज आमी एक लव स्टोरी मनयता, सेलिब्रेशन ऑफ लव. ही मोगाची काणी आमकां हाची खबर मेवता पवित्र पुस्तकांत. पवित्र पुस्तक म्हणल्यार एक मोगाची काणी. आनी आज आमी त्या काणयेचो 3 धाकले भाग आयकोल्यात. पयले वाचपाक मोइसेस इस्रायेल उडास करता की देवान तुमकां वेंचून काडले. संवसारांत जायती जाती परजा आसलेली, पण देवान तुमकां वेंचून काडले, कित्याक देवान तुमचो मोग केलो. आनी हो मोग जायते भाशेन तुमकां दाखयलो. जेन्ना तुमी तुमचे पुर्वज खंय आसले इजिप्तान, व्हडली मिलाग्र करून तुमकां सोडयले आनी तुका परतुचें घर दिलें. तशेंच जर तुमी चडसो मोग करूंक जाय आनी देवान जे कायदे दिल्यात ते तुमी पाळूंक जाय. दुसरे वचून आयकलां, जुआ म्हणटा आपले चिटीन, लेट अस लव वन अनदर. कित्याक मोग देवाशी उपजून जाता. जर आमी देवाचो मोग करता, खरेंच आमी सुभागी. तर आमचे जर आमी देवाचो मोग करिना, आमकां देवाची वळख ना. मोगान आमी जिवंक जाय, मोगान आमी एके भाशेन खुशाल जिवंक जाय. कित्याक मोग म्हणल्यार एक खास उतर जें काळजांतल्यान भायर सोदता. तिसरे वाचपाक जेजू म्हणटा, तर तुमी कसले कोश्ट दुकान सांपडल्यात, म्हजेशी येयात आनी सगळे तुमचे कोश्ट दूख म्हजेशी वतात. फकत एक करात, तुमचें मोशें ओशें तुमी घेयात आनी तुमचे जीव सारात. कशें तें ओशें जायत, एकामेकाचो मोग करात आनी कांयच न्हू. तर हें तुमी केल्यार म्हणटा खरेंच तुमी मोगांत जियेतली, रिगतली आनी मोगान तुमचें जिवीत खुशाल जातलें. खरेंच भाव भयणीनो, आज आमी ही मोगाच्या काणयेंत वांटो घेता. जेजू देव आज आमचो मोग करता. भगत पावल म्हणटा, गॉड कंटिन्यूज टू पोर हिज लव इन अस. आज पासून तर आमी देवाच्या मोगान जिवया आनी आमी त्याचो प्रतिपालन ताचो आनी एकामेकाचो मोग करुया. अशें केल्यार खरेंच आमचें कुटूंब, आमची संस्था खुशाल बरीत जियेतली.